सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सालुखा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सुमिया लुकासो शुभवर्तमान आणि अवस्वर 1 वळ 1 ते 4 पर्यंत आणि उपरांत अवस्वर 4 वळ 14 ते 21 पर्यंत. St. Luke's Gospel chapter 1 and verses 1 to 4 and chapter 4 verses 14 to 21. बहुमान्य थियोपिला, आमच्यामध्ये घडून आलेल्या संगतींची एक वर्दी सुरू तावन तो स्वतः पळयल्ल्यानी आनी स्वार्था परगट केल्ल्यानी आमकां सांगून दिल्ल्या प्रमाणे बरोवंक हाच्या आदीं साबारांनी प्रयत्न केल्ले आसा. देखून हे मान आसता ह्यो स संगती मुळात हांव सत्रायेन समजून घेतस त्यो एका मंडावळीन तुका बरोवंक हांवें खुशी वेली. हाचे वरवीं तुका तोंडपाशी मेळिल्ली शिकोवन सत म्हणून तुका खचित जातलें. जेजू गलिलियांत आपलें मनीहरपण सुरू करता. उपरांत जेजू पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन भरोवन गलिलियाक फाटीं आयलो. ताचे विशयांतली खबर भोंवतणीच्या सगळ्या गांवांनी गाजली. तो तांच्या सिनागोगांनी शिकयत गेलो आनी समेस्तान ताका नांव वाडूंक लागलीं. अशें आसता जेजू नाजरेताक आयलो. थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो. आपले सवय प्रमाणे साबताच्या दिसा तो सिनागोगांत भितर सरलो. थंय तो पवित्र पुस्तक वाचूंक उबो रावतास ताका इसाया प्रवाद्याच्या पुस्तकाचो कवळो हाण दिलो. तो ताणें सोडयतना अशें बरोवन आसलेलें ताका वाचूंक मेळ्ळें. देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा, कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला. बंद्यांत आसलेल्यांक सुटका, कुरड्यांक दिश्ट, दंसतल्यांक सावकासाय बसावंक आनी सरस्प्राण दया माया दाखोवचें वरस पासारूंक म्हणून म्हाका ताणें धाडला. वाचून जातस पुस्तक कवळण सिनागोगाच्या पेद्या लागीं ताणें पाटीं दिलें आनी तो बसलो. थंय आसलेल्या समेस्तांचे दोळे ताचेर कोंसून आसता तो तांचे लागीं म्हणालो, आत्तां तुमी आयकल्लें हें पवित्र पुस्तकाचें वचन आयच्या दिसा खरें जालें. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. आत्तां तुमी आयकल्लें तें पवित्र पुस्तकाचें वचन आयच्या दिसा खरें जालें. आनी जीं वाचपां तुमी आयकलीं हांगासर आयच्या दिसा तीं ह्या जाग्यार हांगासर खरीं जातात, जाल्यांत आनी जातलीं. सकाळीं सकाळीं उठून हांव म्हजें वॉट्सॅप चॅक करतना एक वॉयस मेसेज मात्र हांवें आयकली, दुसरी आयकूंक ना. त्या वॉयस मेसेजांत ल्हानशी वॉयस मेसेज 1 मिनिटी ना. कित्याक म्हळ्यार केदार तो भाव वॉयस मेसेज घालता कितें हाडटा म्हणून, दिता म्हणून, दवरता म्हणून सांगता. त्या खातीर ती वॉयस मेसेज हांवें आयकली. पूण आयच्या दिसा त्या वॉयस मेसेजींत हाडटा, दिता, दवरता म्हणलें कांय नासलें. बदलाक वॉयस मेसेज अशी आसली, फादर सकाळीं उठून हांवें देवाक अर्गां दिली. देवाचें उतार आमकां समजा सारकें सोडून जायतीं वर्सां जावन तुमी दितात आनी आमकां तें समजाशें करतात. देखून सकाळीं उठून तुमचे खातीर हांवें देवाक अर्गां दिली म्हणून एक वॉयस मेसेज आज म्हाका धाडल्या एका भावान. तो भाव तुमच्या मदें बसून आसा. तशें जाताच हांव नश्ट करतना एकली भयण आयली. फादर हांव सकाळीं वेगी वेगी उठल्या. उठून तुमच्या खातीर मागोवंक ना, तुमच्या खातीर मागोवंक ना. कित्याक मागायचें? तुमकां आसलें सगळें दिलां. मागोवंक ना, पूण तुमकां आमकां दिल्ल्या खातीर सगळें वर हांवें देवाक अर्गां दिली म्हणाली भयण. तुमी म्हजे खातीर मागचें नाका. आमी एकामेका खातीर मागचें नाका. एकामेकाक तुका आनी म्हाका आमकां देणे जावन दिल्ल्या खातीर आमी देवाक सांगात आमी गावया मेळून वावरया दुनिया देवा सर्वेस्पराक
रोया संगात आम्ही गावया सर्व मिळून वावरया दुनिया देवा सर्वेस पोराक लाग. आज हर एक दीस हांवें तुवें आमी हेंच करीच. फाटल्या दिसांनी सभा दिसता न्हू प्रत्येक तरान म्हळ्यार पवित्र अमूल्य रक्ताच्या संरक्षणाचे मागणे म्हणटना देवान म्हज्या मतीन घालें. आमच्या खातीर मातृणी आमच्या कुटुंबांत आसलेल्या खातीर दैवी कुटुंबाच्या सहसान्यां खातीर सोम्याच्या सेवांत आसलेल्या सगळ्या संवसारार आसलेल्या सेवकां खातीर त्या अमूल्य रक्ताच्या संरक्षणाचे मागणे सदांय उठोवन हांव मागूनच आसा. आनी ताचो परिणाम प्रतिपळ हांव पळोवनच आसा. कित्याक पळया न्ही गी देवाच्या उतरा मुखांतर देव कशीं कामां करता म्हणल्यार आज तुका आनी म्हाका आमकां समजतलें. तुमी जाणात की संवसारांत पयलें प्रिंटींग प्रेस सुरू केल्ल्या वेळार पयलो प्रिंट जाल्लो बूक खंयचो? पवित्र पुस्तक बायबल. संवसारांत सोर जायत्या भासांनी अनेक म्हळ्यार जायत्या भासांनी भाशांतर जाल्लो पवित्र पुस्तक खंयचो? पवित्र बायबल. संवसारांत येदोळ पर्यंत प्रिंट जावन कितें म्हणटात सेल जाल्लो पवित्र पुस्तक खंयचो? पवित्र बायबल. आतां सगळ्या संवसारार करोडांनी करोडांनी लोकांनी वाचचो पवित्र पुस्तक खंयचो? पवित्र पुस्तक बायबल. कित्याक म्हणल्यार सवाल तुका आनी म्हाका आमकां कळायचे. ह्या पवित्र पुस्तकांत कितें आसा? ह्या पवित्र पुस्तकांत ह्या धर्मशास्त्राच्या ह्या पुस्तकांत कितें आसा? काल हांवें सुमार 4 साक्षी आयकल्यो. एका सिंधी भावाची, एका ब्राह्मण भावाची, आनी एका आर्टिस्ट भावाची, आनी एक मुस्लीम भावाची. लांब लांब साक्षी. आनी त्या पवित्र पुस्तक तांच्या हाती मेळयल्या उपरांत तांच्या जिवितांत कितें पुराय जालां म्हणल्यार आयकतना हांगा बाबा बाबा लोव बी रावता, काळीज भरता आनी तुजी उर्बा सडटा. म्हज्या मतीन एकच आयलें, आमी दिवच्या ह्या साक्षीन कित्याक कितें म्हणटात दंबू नांगी म्हणल्यार सवाल म्हाका वदयले. त्या भावांनी पयलें एकलो क्रिस्तांवांक दग दितालो, मारतालो आनी रावडी जावन तांकां कश्ट दितालो. आनी एकलो इतलो तांचो द्वेश करतालो. आनी एकलो ताजे धर्मांत ताजे पुस्तकाचो काणयो हेंच सत म्हणून धर्म जियेतालो. पूण आज जेन्ना ह्या पवित्र पुस्तका मारिपा धर्मशास्त्रा मारिपा तांकां सत कळीत जालां. भाव त्यो आज भक्त जावन रावंक नात. मागीर तुमकां आयकून धर्म प्रचारक जाल्यात. आतां धर्म प्रचारक म्हणजे नाका, सत परगट करना आसात. कित्याक म्हळ्यार मागीर तें आसात न्ही दुसऱ्या वाचपांत थोड्यांक धर्मदूत जावन, थोड्यांक आपोस्तल जावन, थोड्यांक प्रवादी जावन, थोड्यांक शिक्षक जावन म्हूण आसा न्ही. पूण आज हें सत जाणा जाल्ल्या उपरांत तुवें आनी हांवें ते लिपोवन दवरूंक आसा गे, दंपून दवरूंक आसा गे. हाच्या पयल्या वाचपांत पळया, आमी आतांची गजाल उलयता नेहमियाच्या काळार जालां कितें पळया. हाच्या पयल्या पुस्तकांत नेहमियाच्या बुकांत आवस्वर 8 आनी वळ 51 10 इस्रा धर्मशास्त्राचें पुस्तक वाचून सांगता. कोण? एज्रा. कोण? याजक शास्त्री. याजक मात्र न्ही, याजक शास्त्री. शास्त्री म्हणटाना शास्त्रांत प्रवीण, निपूण, शास्त्र जण आसलो. देखून वाचूंक कोणेय वाशेत, वाचूंक कोणेय वाशेत. हेज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां न्ही जुवांच्या वांजेलांत वचो 12 वळ 20 न्हू. जुवांच्या वांजेलांत ते कोण? ते ग्रीक आराधनाक म्हणून परबेक आयिल्ल्या मदले थोडे ग्रेक असले. तांणी गलिलियाच्या बेतसायदा गांवच्या फिलिप्पा लागीं येवन विचारलें. तांणी आयकल्लें. कोणा विशीं आयकल्लें?
आयकल्लें पण आयकल्लें पावना तांकां कितें करता फिलिपास हरशीं ते येतात साईबा आमकां जेजूक पळय जाय म्हूण आशा पळय न्ही आमकां जेजूक पळय जाय म्हणली आशा म्हणटाना जेजू कित्याक पळय जाय जेजू विशयान आयकल्लें जेजूक पळय जाय कित्याक जेजूक पळोवंक येतात ते खुद्द जेजू ताव न्हू आयकोंक देखून जायते सांगलां बाबा भयणी ल्हाना व्हडानो मेळूंक येया जेजू सोमिया बाबा भयणी ल्हाना व्हडानो मेळूंक येया हांसून येयात नासून येयात आयकोंक येयात हांसून येयात नासून येयात आयकोंक येयात आतां जेजू तावन आयकोवचें म्हणटाना न्ही देखून तुका आनी म्हाका कशें बोगस जेजू म्हजे कडेन उलयलो जावं पळय ताळो सेवकासो न्ही ताळो आपल्या सेवकासो संदेश देवा सर्गी तावन धाडलो ताणे संदेश मोग ताळो आपल्या सेवकास संदेश देवास सर्गी तावन धाडलो ताणे 3 दिसां पयलेंत आज भाऊ रेस्टॉरंट हांगा आसा तशें सांगता आनी 2 जाण भाऊ मिरल आनी एलरॉय ते शिकचे भुरगे एकलो गोंयांत आसा आनी एकलो ताजी परिक्षेची तयारी करना आसा देखून आज तांकां येवंक जावन पूण रेस्टॉरंट आयला 3 दिसां पयलें भाव भयणीनो ते हांगा म्हाका मेळोवंक आयले म्हाका एडवान्स म्हज्या जल्मा दिसाक म्हाका बरें मागोवंक आयले येताना उदेंतीच्या तेका ज्योतिशान पळय काणी काडल्या बरी काणी हाडून आयले आदल्या वर्सा ते आयिल्ले ह्या तरणाट्या भुरग्यांची कितें म्हणटात उरपा पळोवन हांव निसायकी जेजूक अर्घां दिता शिकचे भुरगे तांकां एक दीस वयर गार्डनांत काम करतना तांणी म्हाका पळयलें ते कारार येताना म्हाका पळयल्या उपरांत वळख धरली कार रावन ते म्हाका मेळोवंक आयल्या उपरांत ते हांगासर पळोवंक आयल्या उपरांत ते आयकोवंक आयले आनी फाटल्या 2-3 वर्सां तावन वेळ मेळटा ते हांगा आयकोवंक येतात आनी आयकल्या उपरांत तेंच्या मदलो एकलो भाऊ रेस्टॉरंट हांगा आसा तो म्हणालो फादर हांगासर आमी कितें तरी सवालां घेवन येता आनी जी सवालां घेवन हांगा येवन आमी बसता त्या दीस जेजू आमकां त्या सवालाक जाप दिता फादर म्हणालो आसा बसून हांगा आमच्या समस्या घेवन आमच्या सवालांक घेवन आमचे कश्ट घेवन आमी हांगासर आयल्या हाजे पयलीं भाव विनयान हांगा तुमकां साक्ष दिल्या वय मू वय की न्ही हांव चिंततालो आज म्हज्या ह्या सवालाक कोण जाप दिता आज शिकोवन बाबा एंड्रूची म्हूण चिंतून तो आयिल्लो पूण शिकोवन कोणाची आशिल्ली बाबा विजयाची आनी विजयाच्या शिकोवणेन ताका ताच्या सवालांक कोण उलयता उल्लय उल्लय सोम्यात आयकाता साकोर तुजो हात उल्लय उल्लय सोम्यात आयकाता साकोर तुजो हात चलय म्हाका तूं कळय म्हाका तूं तुजी खुशी पाळूंक तयार चलय म्हाका तूं कळय म्हाका तूं तुजी खुशी पाळूंक उल्लय उल्लय सोम्यात आयकाता साकोर देखून हांगा भितर सरल्या उपरांत तुमी बसतना हेंच तुमी सांगाचे सोम्या तूं उलय कोण आमकां तूं उलयता तें तुका सोडलां बाबा विजय मुखांतर गे बाबा विक्रमा मुखांतर बाबा आमच्या आंड्र मुखांत गे बाबा आनी कोणा मुखांत रिक्साना मुखांतर गे हे म्हणजे मुखांतर गे आमी न्हय पूण खरेंच तूं ताका आयकोवंक आयल्या जाल्यार तो तुजे कडेन म्हजे कडेन आमचे कडेन समजोवच्या रितीन उलयता देखून जावं पळय जायत्यांनी तुमकां सांगलां तें तुमकां समजोवंक ना आतां पयलें वाचून काड मागीर परत ते वाचचें नाका आयच्या शुभ वर्तमानांत लुकासो वांजेलावस्वरी 1:1-4 तें एक प्रवचन आसा प्रवचन कितें आयका बहुमानिस्त तेओफिला म्हणल्याक हो कितें करता आमचे मदीं घडोवन आयिल्ल्या संगतीची एक वर्दी सुरू तावन त्यो स्वता पळयल्ल्यांनी आनी स्वार्थ परगट केल्ल्यांनी आमकां सांगून दिल्ले सभा संगती आमकां आयकूंक मात मेळ्ळ्यात पळयल्ल्यांनी सांगिल्लें ह्या सुवार्थ परगट केल्ल्यांनी वय मू तें तुमकां आयकूंक मेळिल्लें बरोवंक हाचे आदीं साबारांनी प्रयत्न केल्ले आसा जाय की पवित्र पुस्तक केदाळ थंय आयिल्लो जेजूच्या काळार पवित्र पुस्तक आतां आसा तसो तयार जावंक ना जेजू सोरोन 100 वर्सां उपरांत जुवोन केदाळा बरयल्लो ताचो शुभ वर्तमान जाणान की
ताचे 100 वर्सांच्या प्रायार म्हणटात. आनी तो जेजू सांगता आसतना तो तरणाटो वय मू जसो मोगाचो शीस वय गी न्ही तरणाटो. मागीर तो खंयच्या द्विपांत आसलो. पाटमोस म्हणल्यार त्या द्विपांत आयलँडांत आसतना थंय ताणें बरयल्लो. पयलें कितें जालां म्हणटात न्ही की कशें उलोवण्या मारपाक म्हळ्यार थोंडपाशी देखून साबार जाणांनी कितें थोंडपाशी आयकल्लें बरोवंक ताणें प्रयत्न केल्ले. देखून हे मानेस्ता ह्यो संगती मुळांतावन सत्रायेन समजून घेतस त्यो एक मांडावळीन तुका बरोवंक हांवें खुशी वेली. आतां लोक कितें करता. लोक एकलो शिकपी तो एक वैज जाणान कितें तुमी तो शिकल्लो ताका इल्ली जानवां आसली. देखून जें कितें ताणें आयकल्लें जें कितें ताका आयकोंक मेळिल्लें जें कितें ताणें समजून घेतिल्लें कितें म्हणटा तो परत्यान वाचती वळ हांव देखून मानेस्ता सर्व संगती मुळांतावन सत्रायेन समजून घेतस. सत्रायेन समजून घेतस त्यो एक मांडावळीन तुका बरोवंक हांवें खुशी वेली. मांडावळीन क्रोनॉलॉजी म्हणटा आमी इंग्लिशान. क्रोनॉलॉजी म्हळ्यार मागीरचें पयलींचें मागीर न्ही क्रोनॉलॉजी म्हणटा वय मू चरित्र बरयतना कशें बरयतात मागीरचें पयलींचें मागीर की ऑटोबायोग्राफी म्हणटा आमी तुजी वय मू तुजी बायोग्राफी बरयतना ऑटोबायोग्राफी कशें बरयतात तुज्या मरणांतान बरयतात तुज्या जल्मांतान बरयतात. एका मांडावळीन देखून पळया न्ही हातूंत एक मांडावळ आसा पवित्र पुस्तकांत. ह्या सगळ्या पवित्र पुस्तकांत एक मांडावळ तांणी वापरल्या भाव भयणीन. आनी जें कितें पोरण्या सोल्ल्यांत सगळें सांगिल्लें तें प्रवाचन या प्रवाद कोणा ती संपूर्ण जाला. आनी जेजू संपूर्ण जाल्ल्या उपरांत जेजू उपरांतली जी न्ही वय गी न्ही मांडवळ आसा की ना ताजें येण्याक पर्यंत तयार करना आसा पवित्र पुस्तक. पळया न्ही सिस्टमॅटीक ह्या मांडावळेन तें बरयलां. जावं पर वाचतना तुमकां समजना. देखून हांगा हेच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकता एज्रा शास्त्री कितें करता. 7वो म्हयनो आयलो तेन्ना सगळो लोक सांगाता मेळोन उदका द्वारा मुखल्या मैदानार एकठांय जालो. पळया न्ही मैदानार सांगाता मेळटलो उक्त्या मैदानार. आनी उक्त्या मैदानार सांगाता मेळटा जावं पुरो आमकां उक्त्या मैदानार सांगाता मेळची गरज ना कित्याक सकाळचो सांज म्हणसर हांगा बऱ्यांतलें बरें एक परिसर देवान आमकां दिला वय मू शांत वातावरण थंड वातावरण वय की न्ही. तुमी वयर बसून आसा सकला बसून आसात सांगा वयर बसून आसात खंय येल्यार न्ही. पळया न्ही ही मांडावळ तें आतां आमी चिंतू पळय ही मांडावळ कित्याक हांगा उलयतलो वयर आसा आयकतले सकला आसात कित्याक. नेहम्याच्या बुकांतच ही मांडावळ आसा भाव भयणीनो. जेजू शिकोवन दितना खंय बसतालो. माथ्या वचवांजेला वचो 5 वळी 1 कितें सांगता. माथ्या वचवांजेला वचो 5 आनी वळी 1 लोकांचो जमो पळोवन जेजू दोंगरार सडलो. आनी लोक खंय आसलो सकला आसलो. ही मांडावळ गरजेची. तूं एक आनी एक अर्थ आसा. जेन्ना आमी आयकता तकली उबारून आमी आयकता. जेन्ना आमी आयकता आमी कालत्यापणान सकला बसून आयकता. पळया न्ही आनी लोक मैदानार आसतना एज्रा कितें करता. आनी तांणी सर्वेस्परान इस्रायला पासत दिल्ल्या मोइशेच्या धर्मशास्त्राचें पुस्तक हाडूंक शास्त्री एज्राक सांगलें. खंयचेंय घेवन येनात भाव भयणी. खंयच्यो खाणयो न्यूजपेपर घालें उद्यावानी आनी घालें कन्नड प्रभान घेवन येना. देखून मोइशे मारपा दिल्लें धर्मशास्त्र हाडूंक सांगलें. देखून हांव एवढं सांगलें जें कितें पयल्या वचपांत दुसऱ्या वचपांत तिसऱ्या वचपांत आमी आयकलें आज ह्या जाग्यार हांगासर जायतो काळ तावन घडोवन आसा घडटा आनी घडटलें. धर्मशास्त्र तुज्या म्हज्या आमच्या मुखार आसा हाडूंक सांगलें मात्र की कितें केलें. 7व्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा याजक एज्रान धर्मशास्त्राचें पुस्तक समुदाया मुखार हाडलें. समुदायांत दादले आतां पळया कोणाय की समुदायान बसल्यार जायना.
सारकें का समुदायांत दादले स्त्रियो आनी समजून घेवंक शकतली समजून घेवंक शकतली आसूंक जाय. दादले आसात आनी स्त्रियो आसात समजून घेवंक शकतली आसाचे. उलयतना सभार सांगला न्ही उलयतना अशें उलयचें की आयकतल्यांक आनी आयका म्हण जायचें म्हळ्यार समजतलें आसाचें. आनी समजतलें तुमी अशें चीत दिवन कान दिवन आयकात उलयतल्याक आनी उलय सांगया म्हण जायचें. हांगा जाता की ना? म्हाका जाता. तुमकां पळयतना म्हाका काल साबार जाणां सांगलें फादर आराधनाची एक वर कशें गेलें दोळे दंपल्ले आमी उक्ते करतना ते वेळ जालो म्हणून म्हाकाय कळोंक ना. मग्न मग्न मेतेर जावचें गेट इनवॉल्ड म्हणटा आमी इंग्लिशान. आनी तो सिंधी भाव काल ताच्या साक्षीन सांगता एक पटी आनी तूं भितर कितें आसा तुका कळल्यार यें तूं सकला दवरिनाय म्हणटा तो. आनी तूं बायलान तुमी पळयतात न्ही भितर आनी तूं कितें लिपोवन आसा आटापून आसा तें तुका कळल्यार हें केदींकच तूं सकला दवरचो न्हय म्हणटा तो. कितें आसा सौम्य तुजे उतार जेवे दिता जिवेता वाट म्हजी उजवाडयता धैर्य देता बळ दिता सदां बाळता जिवेत म्हजें सुफळ. खंडीत आसता का पळयता ताचें जिवीत सुफळ जालां. मेन रोड आसा मेन रोडाचेरच तांच्या मागण्याच्या घराक वेची वाट वसलें द्वार आसा गी कांय बेन आसता बेरान नासतना. पयलें तो म्हणटालो एक बिजनेसमॅन जावन ताका पुरो वायट संवय आसली पियोवण्याची वायट संवय आसली हें कितें म्हणटा जुगारेची वायट संवय आसली मागीर एकाल्या मटकाची म्हणटात न्ही सगळी वायट संवय नाका जाल्यार पुरो वायट संवय आसली. पूण आज तो म्हणटा हें जिविताचें उतार म्हाका मेळिल्ल्या दिसा तावन ना हांव सोरो पियेलां ना हांवें कितें वायट केलां ना कोणाक हांवें बेश्टयलां ना हांवें केदाळी एक गाळी दिल्या. आज सगळें म्हजें जिवीत कितें जालां नवें जालां. उतर देता नवें जिवीत उतरांत आसा सथानी ओथा जावन आसा दैवीक सक उतार करता जिवीत उर्जीत उतरां देता. कितें आसा सगळें तातूंत बरोवन आसा तुमी मागीर वाचा. देखून धर्मशास्त्राचें पुस्तक कोणें आयकायचें दादल्यांनी आयकायचें स्त्रियांनी आयकायचें आनी समजून घेवंक कितें वाचलें तें समजून घेवंक शकतली समजून घेवंक शकतल्यांनी आयकायचें. देखून समजून घेवंक शकतल्यांनी आयकायचें जाल्यार मागीर मुखार बरें येलां आयका. उदकाद्वारा मुखल्या मैदानार उबो रावून इज्रान सकाळीं तावन दनपार पर्यंत दादल्यांक स्त्रियांक आनी समजून घेवंक शकतल्या सकटांक धर्मशास्त्राचें पुस्तक वाचून सांगलें. केदाळ पर्यंत एक मिनीट न्ही आमी भागी आमकां सकाळीं तावन सांज पर्यंत हांगा नेहमेच्या काळार सकाळीं तावन दनपार पर्यंत मागीर लंच ब्रेक जावन थोडे गेल्यात न्ही. सकाळीं तावन दनपारा पर्यंत कितें करता तो धर्मशास्त्राचें पुस्तक वाचून सांगताले देखून वाचचें जायचें. हांगा जावं पुरो हांव पयलें वाचप दुसरें वाचप वाचून गेली मू हांगा नियाळतानाय तें सारकें समजोवच्या रितीन सांगतानाय वाचचें जायचें न्ही. आनी तुमकां एक गोश्ट सांगता हें प्रेरण म्हाका मेळ्ळें 30 वर्सां पयलें. हांव पळयलां साबार जाण तेच वाचतात तेच सांगतात पूण म्हाका मेळिल्लें प्रेरण हांव हांगा देवाचें उतार दिताना कोणें तरी वाचरचें कित्याक तें बरयलां म्हणलें तांकां खात्री जायचें न्ही म्हज्या पॉकेटींतलें म्हज्या बॉल्सांतलें म्हज्या मोतींतलें म्हाका जाय जाल्ल्या बरें हांव सांगता म्हणलें न्ही तें बरयलां कितें हांव उसारतां तें बरयलां म्हणटना आयकतानाय तुमकां खात्री वाचतानाय तुमकां वय मू सत म्हणून. आनी वडो कितें वाचलें हांवें तुवें लुकाच्या 5:4 1 4
निमानी वळ कितें म्हणटा ती हाचे वरवीं हाचे वरवीं तुका तोंडपाशी मेळिल्ली शिकोण सत म्हूण तुका खचित जातलें. सत म्हणून तुका खचित जातलें. आतां हांगा तुमी आयकोनची शिकोण ओ ताणें सत सांगलें म्हणून देवाच्या वता सत म्हणली खात्री जायची. तो सत सांगता वो सत सांगता न्ही पूण देवाच्या उतार ताजे मारीपात म्हजे मारीपात कोणाय मुखांतर उलयल्यार जें कितें बरें येयलां तें सत म्हणली खात्री तुका म्हाका मुखार जायची खचित जायची. पूण थोड्यांक कितें आसा ताचेर दुबाव आसा. देखून थोडे रिसर्चाचेर थोड्यांचे आनी कोणें बरयल्या बुकांचेर ना बावमेन केदाळे देवाच्या उतरांचेर तुमचें जिवीत बांदून न्ही कोणें कितें ट्रान्सलेट केलां या कोणें तुका कितें म्हणटा ताका ताजोच एक अर्थ दिला ना. काल एका भयणीन म्हाका फोन केलो आनी म्हळें फादर अशी अशी परिस्थिती आसा हांवें कितें करीचें. हांवें सांगलें देवाचें उतार काड वास देवाचें उतार कितें सांगता तें कर म्हळें. न्ही हांव तुमचे कडेन आसा हांव कांय सांगना. हांवें ब्रदर हार्डी सारलें ना ताजें आयकनाका म्हजें आयकनाका. काल सांजेर जाल्ली गजाल. मागणें कर देवाचें उतार काड देवाचें उतार कितें सांगता तें कर. आनी आज सकाळीं ती भयण येवन म्हाका सांगता हांवें मागण्यांत वेळ करशिल्लो देवाचें उतार हांवें काडलें आनी म्हाका देवान दाखोवन दिलें म्हणाली. मनशा सेंबार आमी कितें म्हणटा ना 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 तूं करीचे वचचे ना जाल्यार अशें जाता तशें जाता. काल जाल्ली गजाल आज हाका सताक साक्ष खचित देवाचें उतार सत म्हणली खात्री. देखून हांगा कोण एजरा पळय उलोवन कितें करता वाचून सांगता सगळ्या लोकांन धर्मशास्त्राचें पुस्तक चीत दिवन आयकलें. वाचतना हेरांनी कितें करचें तकली बागोवन न्हीद काडचें. कितें करचें देखून जेजू परतान परता म्हणटालो कान आसा ते कान आसा ते कान आसा ते कान नातल्ले न्हिदा. कान आसल्यार मात आयकोन जाता वय मू कानांतल्यान आयकोन जाता. हे म्हजे उतार न्ही जेजूचे उतार कितले फावटी तर सांगला कान आसात ते आयका म्हणून. लोक चीत दिवन आयकतलो आनी ताचो परिणाम कितें मागीर तुमकां कळटलें. चीत दिवन आयकल्ल्यांक ते देवाचें उतार ताजे काळजान तोपतले आनी तो लोक रडटलो म्हणटा देवाचें उतार. काल भावान एक दाखलो दिलो न्ही हांगा देवाचें उतार दिताना कितें एक उक्त्यान सांगलें तांकां नोटवंक ना तांणी उतार आयकोनचेंच आनी आज पळया न्ही तांची स्थिती गती कितें आसा. जेन्ना तुका देवाचें उतार लाभता तें तुका तीच दिता भाव भयणीन स्विकार कर आनी पळय ताचो प्रतिफळ कितें पळयात तेमी. आज म्हाका देवाचें उतार तीच वेलां जाल्यार हाजो प्रतिफळ कितें पळय तुजें जिवीत कितलें सफळ जाता आनी आशिर्वादांनी देण्यानी भरता पळया. जेन्ना तुमी तें निराकर्शितात काल सांगला न्ही सत मानतल्याक बेस्ट सत मानिनातलेल्याक कालच्या शिकोवणेंत चीत दिवन लोक आयकतलो कशें तुमी आयकतात पळय चीत दिवन आयकतलो. शास्त्री इज्रा ह्या पसोत केल्ल्या रुखाडाच्या एका पिठाचेर उबो रावल्लो. खंय उबो रावला कणकांत न्ही पालक्यान न्ही रुखाडान केल्ल्या का पिठाचेर. पयलींची गज्यो पळयल्या तुमी पुलपीट म्हूण आसली कळ्ळें आल्तारीर न्ही देगेक वचून सिडियो सोडून मागीर थंय एक रुखाडाचें केल्लें पुलपीट हय मू थंय तावन शिकोवन दितले. आनी एजरा तेंच करता रुखाडाच्या तयार केल्या एका पिठाचेर उबो रावलो. ताच्या उजव्याक मातित्या शेमा अनाया उरिया इल्किया आनी मासेया उबे रावल्ले. एक कोण म्हणलें मागीर तुमकां कळटा लेवीत ताच्या उजव्याक पयलेंच देवाचें उतार आयकून समजून घेवन नियाळ करून अर्थ जाणा जावन लोकांक वचोन सांगूंक अर्थ बरी तरान अर्थून पवित्र आत्म्याचें एक देणें आसा न्ही कितें तें देवाचें उतार अर्थून सांगचें देणें. अर्थ म्हळ्यार अर्थ कन अरे एका उतराक अर्थ कन सांगचें तें देणें. हे सगळे उबे आशिल्ले. ताच्या उजव्याक ताच्या दाव्याक पेदाया मिशाएल माल्किया आशुम अशबदाना झेकारिया आनी मेशुल्लाम उबे रावल्ले.
सगळ्या लोकांक पळय सारकें इस्रान पुस्तक उक्तें केलें. पळया न्ही कितलें आमकां सदां आवडप सगळ्या लोकांक पळय सारकें कितें तुका देवाचें उतर आयकता आसतना अडकळ आसोनच. हांगा 2 गितीन हप्त्या पयले ती आयिल्ली बिरमोत हांगा खंय बेंगलोर तावन आयिल्ली. देवाचें उतर आयकोन आसा युट्यूबार पूण तिच्या कुटुंबादारा सांगता ती आयिल्ली आनी आयिल्ली ह्या पंक्तेर वती निमाण्या पंक्तेर पयल्या कदेलार बसुल्ली आनी हांव हांगा म्हाका बिरमोत दिसली तिची मोटवी जाकेवाच्या कुटुंबांतली. ताज्या मुखार तिच्या मुखार एकलो आसलो आमच्या भावा लॉरेन्स तसलो. हिका बिरमोत सकाळी सांज मसार आलतारी दिसाना पवित्र पुस्तकी दिसाना हांवें दिसाना म्हणाली. कित्याक दावीद आमकां गोलियात उबो रावला. देखून कोणाय कितें तशें कळ आसा जाल्यार हांगा बशिल्ल्या वेळार कितें देवाचें उतर सांगता आमी हसता भाव म्हयनी न्हू. देखून हांगाची मांडावळ तशी आसा तुमकां. कोणी तिका लांब लांब आसा जाल्यार तेंकड्यो तिका देखीक बसा आनी कोणी मोठ्यो आसा जाल्यार जाके वता जाल्यार तिका मदें बसा. बेजार करनाकात. पवित्र पुस्तकान बरयलां कितें बरयलां सगळ्यांकी सगळ्या लोकांक पळय सारकें. आतां लोक इतलो चड जावन थंय टीव्ही काल म्हणटा ते स्क्रीन्स घालतात वय मू देवाचे उतार दिता की पळोवंक मेळना तांकां ते स्क्रीन पळयता मागीर तांकां टीव्ही पळयल्या बरी फिल्म पळयल्या बरी जावन जबाब मागीर सीधा फेस टू फेस म्हणटा आमी मुखामुखी आसल्यार आमकां देवाचे उतार बरें रिगता. मुखामुखी नासल्यार खंय कोणशान बसल्यार ते मागीर ज्वालामुखी जाता. ज्वालामुखी म्हळ्यार ते तुजे ती राग हाडयता क्रोध हाडयता तुका साळवयता. मुखामुखी म्हणटा ना हें म्हाका सगळ्यांनी पळयशें कितें करता तो. इस्रान पुस्तक उक्तें केलें कित्याक लोक उबो रावल्लो त्या जाग्यार प्रास ऊंच जाग्यार तो उबो रावल्लो. हें हांव दिसता की ना तुमकां कित्याक दिसता उबार ऊंच जाग्यार आसा आनी पळया न्ही देखून आनी ऊंच उबा दवरल्यार मागीर तुमकां गोमटी अशीच जावंका ना. थोड्या कडेन थोड्यांची मांडावळ आसा इतल्यो उबार स्टेज्यो करतात गे 12 फिटीच्यो मैदानार आनी थंय मुखार बसुल्ले आनी मागीर ते माणकेच जाता सांजे मसार संजेर घरा वेतात माणके जावनूच वतात. हांव कित्याक सांगता म्हळ्यार साबार जाणांक भाव भयणीनो बेजार करनाकात. हांगा हांवें थोड्यो संगती म्हाका पवित्र आत्म्या म्हाका त्यो उगडाप्यो जाल्ल्यो. हांव कित्याक हांव तुमकां हांगा आराधन या खंयचे चलयतना तुमकां उठयता या बसयता या तुमकां उबे रावयता कित्याक. आनी आज सकाळीं पळया धाकल्याक आज सकाळीं बेजार करनाकात आमचें गायन जाल्यार सुमार वेळ आमी गायन करतना उबे आसल्या ताजे उपरांत सुमार वेळ आमकां उबेच रावचें पडलें वय मू पुरो आसना आसा की ना. तेदार कितें जाता आमचें मन खंय वेता. देखून जायते फावटी सांगलां कितें आमकां उलोवंक आसा लोकांक बसया आनी उलया आमकां गायन करूंक आसा उबे रावया आनी गायन करया. आतां तुमी चिंता बरो कित्याक उबे रावन तूं आयकूंक जायना जाता पूण चड वेळ जायना. आनी जायते फावटी तुमकां एवढं आसा काडलां सत्र म्हळ्यार थोडे फावटी कितें जाता आमी आमचेच ताजेर आसा आमी लोकांचें गणने करिना. लोक भुके लागी लोक थाने लागी लोक थक लागी लोक म्हणटात तांची खंय गमन आनी खंय आसा गी. हें गरजेचें कित्याक म्हळ्यार हांगा पळया न्ही तुमी हें धर्मशास्त्र वाचच्या विशयांत आनी आयकोवच्या विशयांत ताचो परिणाम तुजेर म्हजेर आमच्या पोटच्या विशयांत. देखून तातूं पळया न्ही गे क्वेश्चन तुमी पळया न्ही गे दोळे सण्ण कान उक्ते दवरन तुमी सभा जाणां साक्ष दिवंक आसात तुमचे कडेन मॅटर आसा पूण तुमकां ते केन्ना म्हणटा डेलिव्हरी ना. डेलिव्हरी म्हळ्यार समजता तुमकां ते एक संदेश लोकांच्या खाणांत तपच्या बरी काळजांत उरच्या बरी हें कितें म्हणटात गिफ्ट ऑफ काय म्हणटा कम्युनिकेशन ती गरजेची.
आमचे कडेन मस्त आसूं हांव PhD केल्या 30 दीस आसा इतलें नॉलेज आसा पूण म्हाका ती दिवची एक रीत गुत्तना लोकांक समजोवच्या रितीन तें उलोवचें म्हाका कळीत ना टोळ्ळू पल्लू पुस्कू बेजार करनाका देखून हें सगळें गरजेचें कित्याक हांगात रावन आमी शिकता उबा रावला लोकांनी पळयशें उबो रावला ताणें तें उक्तें केलें तेन्ना सगळो लोक उबो रावलो पळया न्ही मान आमच्या इगर्जांनी तुमी वय मो देवाचें उतर वाचतना बसतात की उबे रावतात जावं पयलें वाचप दुसरें वाचप तुमी बसून आयकतात पूण पवित्र पुस्तकांतलो शुभ वर्तमान वाचतना जेजू विशांत देवाचें उतर वाचतना हांगा हे लोक उबो रावलो मानान पळया न्ही मान कोणाक वाचतल्याक न्ही पवित्र पुस्तकाक लोक उबो रावलो इस्रान सर्वेस्पराची वर्त्या देवाची स्तुती केली आनी सगळ्या लोकांन आपले हात वयर उबारून लोक उबो रावतना तांणी कितें केली न्ही सर्वेस्पराची कित्याक स्तुती गज आमची पुरसाण पयस करूंक आमची कितें आलसाय पयस करूंक आमचें कितें आसा कितें आमकां धरलां थंय इल्लें लूज करूंक आमची हांगा स्तुती एक वर जाता पूण थोडे तुमी वय तुमकां कळना आमी मागीर शिकोवन सुरू जातना आयल्या पुरो म्हणटा त्या दाल तुमी उर्बेस्त जायनात आयकूंक पूण सुरूच कोण आयल्या आतां एक वर स्तुती केल्ल्या उपरांत ते कितले उर्बेस्त जातात पळया आतां 6 जाणांक तें कळ्ळां आनी बेगीनच 8 वरां भितर ते धांवन येतात कित्याक स्तुती करतना आमी उठता बसता हात हालयता धलयता वय मू थाळयो पेटतना आमच्या कुडीन कितें जाता उर्बा येता आलसाय पयस वता न्हीद पयस वता आनी काल आमचे पळय स्टिफनेस आसल्यार कितें जाता लूज जाता देखून तूं पळय 60 आनी 3 वर्सांच्या प्रायर हांव लूजूच आसा लूज म्हळ्यार तुमच्या भाशेन न्ही हळू जाता आमी देखून स्तुती केली आनी स्तुती करतना एकल्यान करूं ना लोक ताचे सांगता मेळटा सगळ्या लोकांन आपले हात वयर उबारून जाप दिली आमीन आमीन हळे लोकांनी कितें केलें सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावुरया धन्या देवा सर्वेस्पराक लागीं सरुया सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावुरया धन्या देवा पळया न्ही देवाच्या उतरांचो प्रभाव पळया सगळ्यांनी हात वयर घाले नेहमीच्या काळार देवाची स्तुती करतना कशें लोकांनी हात वयर केले हांगा पळया देवाचें उतर आयकल्ल्या तुवें आनी हांवें तक्षण देवाच्या उतराक खालतीमान घालना आमी गायतना सगळ्यांचे हात सत म्हळ्यार हें सताची कितें म्हणटा तें खात्री म्हळ्यार हें न्ही तो सांगता देखून हांव हात उबारता देवाचें उतार म्हाका सांगता देखून हात उबारता देवाचें उतार सांगता देखून हांव देवा म्हाका कालतो जाता देवाचें उतार सांगता देखून हांव दिमेर पडटा देवाचें उतार सांगता देखून हांव देवाक विश्वासीर वता केन्नाय तुका पादुजेरी सांगता म्हणलें तुमच्या मतींत आयले इल्लो गर्व येता मात्र इल्लो राग येता देवाचें उतार म्हाका उलोव दिता सगळ्या लोकांनी कितें म्हळें आमेन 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 आतां पवित्र पुस्तक 7 जाणांक ती संवय आसा हांगा पवित्र पुस्तकांतल्यो बसवणी आमी ते उडासा करतना 7 जाण तुमी म्हणटात आमेन म्हळ्यार अर्थ कितें तशेंच कितें बरयलां तें म्हजें थंय जावं म्हजें थंय जावं म्हजें थंय जावं म्हजें थंय जावं जें कितें सांगलां बापान खरें तें जावं जें कितें सांगलां बापान खरें तें जावं आमेन मागणें जाल्या उपरांत प्रार्थुया आनी वसोया म्हणटना आमेन म्हणा नाकात जेन्ना एक बसवणी आसा ही बसवणी हांवें आमेन म्हणटना म्हजें थंय तशेंच जावं सगळ्या लोकांनी आमेन म्हळें उपरांत तांणी सर्वेस्परा समोर तरणीर साश्टांग सर पडोवन ताका नमस्कार पण केलो देवाचें उतर आयकल्या उपरांत 7 जाणां जाल्ल्या उपरांत देवाची स्तुती केल्ल्या उपरांत सगळे सर पडतात धरणीर सर्वेस्परा मुखार बरयलां थंय कोणा मुखार
सर्वस्परा मुखार तांणी सरपडून कितें केलें? ताका नमस्कार केलो. ताका नमस्कार केलो. केन्नाय तुमी सरपडतात जाल्यार दिंबेर पडतात जाल्यार या तुमी प्रणाम करतात नमन करतात जाल्यार ते सर्वस्परा मुखार म्हणल्यार मोतीन कंसोन करा. ओ पळयता तो पळयता कोणी पळोवन दी आमकां कितें. न्ही दावीद रे आग पेटी ती पुरुशां बरोबर व्हरतना नासतलो वैमू कसो नासतलो? सामुएलीच्या दुसऱ्या पुस्तकांत 10:6-20 कसो नासतलो ऐका. 2 Samuel chapter 6:20. आपल्या कुटुंबाक आशीर्वाद दिवंक दावीद पाटी येतलो तेन्ना सावलाची धूव मिकाल ताका मेळोवंक आयली. सांग. आनी तिणें म्हणलें कोण एक लस मांडो आपणाक विणगो करता तशें इस्रायलाच्या रायान आपल्या सेवकाच्या दासियांच्या दोळ्या मुखार आपणाक विणगो करून नासून आज कसलो मान जोडलो. ताजे उपरांत तो कितें म्हणटा ताका? पूण दाविदान मिकालाक जाप दिली ज्या सर्वेस्परान तुज्या बापायक आनी ताच्या सगळ्या कुटुंबाक सोडून म्हाका विसलो. तुज्या बापायक सावलाक सोडलो ताच्या कुटुंबाक सांडलो सोडलो आनी म्हाका ताणें विसलो आनी सर्वेस्पराचे परचे इस्रायलाचो फुडारी नेमलो आनी म्हाका सगळ्या सर्वेस्पराच्या परजेक सर्वेस्पराच्या लोकांक म्हाका फुडारी केलो. त्या सर्वेस्परा मुखार हांव नासलो. त्या सर्वेस्परा मुखार हांव नासलो. त्या सर्वेस्परा मुखार हांव नासलो. जेजू खातीर गायता हांव जेजू खातीर गायता जेजू खातीर गायता हांव जेजू खातीर गायता म्हज्या जेजू खातीर गायता हांव जेजू खातीर गायता हांव म्हज्या जेजू खातीर गायता जेजू खातीर नाचता हांव जेजू खातीर नाचता जेजू खातीर नाचता हांव जेजू खातीर नाचता म्हज्या जेजू खातीर नाचता हांव जेजू खातीर नाचता जेजू खातीर नाचता हांव जेजू खातीर. आहा हांगा येयलो कसर पडता नमस्कार करता. आनी जेशुआ बानी शेरेबिया जामीन अक्कूब शाबेताई होदिया मासिया केलिटा अजारिया जोजाबाद हनान आनी पेलेया या लेवितांनी लोकांक धर्मशास्त्राचो विवर दिलो. लेवीत कोण? सोम्याच्या 7th आसले वय मू लेवी कुळयेची येसाट वय मू तांणी लोकांक कितें दिलो? धर्मशास्त्राचो विवर दिलो. जायतीं नांवां आसात तुमच्या भुरग्यांक नांवां जायला हांगा आसात. चायनाची जापानाची नांवां दिनाका ताळे आसात बरीं तेन्ना सरस्वतीच्या 7th तुमची भुरगीं आसतलीं वाटतलीं. आज परत गुगलार सोदतात भुरग्यांक खंयचें नांव दिवचें म्हणून. मागीर अर्थ दुसरोच आसता. तुमी सोदल्यार मागीर तेंचें नांव पेट्यांक दिल्लें आसता. मागीर उपर लोक आपल्या जाग्यार रावल्लो. इस्रान देवाच्या धर्मशास्त्राचें पुस्तक स्पश्ट वाचून सांगलें. आयकलें तुमी? देवाचें उतर स्पश्ट देखून आमकां केदाळ सांगता स्पश्ट सोडाल सारकें कोणा वाचूं जाता मुखार या म्हणून. गरजेचें भाव म्हयने न्हू मेळचें हांव एकूच अवकाश साबारदाना कडेन पवित्र पुस्तक हातान ना वय मू हांगा सारकें आज पळय दोगांनी कशें वाचलें वय मू भाव विनयानी तो आमचो कुमटा असो जाल्यार कुंटा जालो की तो बरें सोडाळ वाचलें वय मू. देखून कोणाक तें वाचचें देणें आसा ती मात मुखार या. कित्याक म्हळ्यार हें मतीन दवरनें या आज हांवें वाचलें आयकतल्यांक तांच्या कानांत वचून तांच्या मनांत रंबोवन काळजांत उरास जाय म्हणून. कशें सगळ्यांक देवाचें उतर दिवचें देणें ना सगळ्यांक देवाचें उतर वाचचें देणें ना. ह्या सगळ्यांक देवाचें उतर समजूच्या रितीन हांगा येवन पयलें वाचप दुसरें वाचप वाचचें देणें ना सगळ्यांक ना. देखून आज हांव येतालो काम मुखार म्हाका इल्ली कोंकणी येता वाचूंक येता म्हण नाका हांगा नाका म्हळ्यार हेर साद्या मिसाकांनी म्हणणी. कित्याक म्हळ्यार ताजें आयकतल्यांक स्पश्ट वाचून सांगलें म्हणटा देवाचें उतर. देखून वाचतना स्पश्ट आनी वाचलेलें तें सगळ्यांक समजोवचे खातीर ताचो अर्थ सोंपे भाशेन दिलो. अर्थ दिताना सोंप्या भाशेन
तुमकां जाय ल्हान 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 शब्द वापरून व्हडलो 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 काल म्हणटात लिटरेचर वापरल्यार आमकां कोणाकी समजना. आतां म्हणजे कोंकणी येतल्यांक इंग्लीश समजनातल्यांक आमी इंग्लिशांतूच सांगल्यार समजता. हें गरजेचें भाव भयणीनो. सोंप्या भाशेन समजोवच्या भाशेन. पयलें पयलें हांव रेते दितना सगळ्यांक उट्टू दिनातलो. हांव सांगता तुमकां सुरू जायतीं वर्सां ह्या सकाळांक सेपरेट आसतालें, सेमिनारिसांक सेपरेट आसतालें, सिस्टरांक सेपरेट आसतालें, कॉलेजच्या भुरग्यांक सेपरेट रेते दितालो, ह्या हायस्कुलाच्या भुरग्यांक सेपरेट दितालो, ल्हान नेणट्या भुरग्यांक सेपरेट दितालो. पूण सगळ्यांक एक सारकी भास वापरिनातलो. पण आतां कोणीच आसून ल्हान आसून व्हड आसून दित कितें म्हणटात आतां सगळ्यांक समजता की ना. व्हडो सांगना समजोंक व्हडो लायक केलें न्ही. दादले स्त्रियो आनी समजोंक शकतात असले. आतां व्हडां हें आसा तांकां थोडे बिरमत तांकां कितें तांची प्रायज जाल्या तांकां थंय कांय उडास तांचेंच नांव तांकां उडास ना खंय, तांच्या भुरग्यांची नांवां तांकां उडास ना खंय, तांकां समजोंक शकता. जाल्यार तुमी तांकां आपोवन हाडटात बिरमत आसूं दी, जेजू तांकां आपडटलो. स्पश्ट जायचे अर्थान म्हणटात. कितें वाचलें तुवें सगळ्यांक समजोवचे खातीर ताचो अर्थ सोंपे भाशेन दिलो. सोंप्या भाशेन सुडाळ तरान कितें म्हणटात सिंपल लँग्वेज. आमी भागी हांगा वय मू आमकां पुराय सोंप्या भाशेन आयको मेळटा की ना. सगळें सोंप्या भाशेन समजोवच्या रितीन आमकां आयको मेळटा. केन्नाय तुमकां भोगलांक वो खाल उलयता हाचो अर्थ कितें म्हणलें, वो शब्द आनी घालो न्ही, वो शब्द आनी वापरलो हाचो अर्थ कितें म्हणलें तुज्या म्हणजे आमच्या मतीक आयलां केदाळे. आमकां समजोवचे शब्द देव घालता आमच्या तोंडांत, आयकतल्यांक तांच्या मनांत सोंप्या भाशेन. उपरांत नेहमियान म्हणजे राज्यपालान आनी याजक शास्त्री एज्रान आनी लोकांक शिकोवन दिवन आसलेल्या लेवितांनी सगळ्या लोकांक म्हळें, हो दीस सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या मानाक एक पवित्र दीस. फळ्यांनी देवाचे उतर आमी आयकून स्विकार करून त्या देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी जियेल्यार हो दीस आमकां पवित्र दीस. हो वेळ आमकां पवित्र वेळ. कित्याक सरस्वतीच्या माना खातीर आमी हांगासर आसा. पवित्र देखून आयतार सोंत कित्याक भाग्यवंतपणी सांबाळ, सोमार कित्याक भाग्यवंतपणी सांबाळ म्हणून बरोवना. पळ्यांनी उपादेशांत तसं आयतार सोंत भाग्यवंतपणी सांबाळ. जेन्ना आमी ह्या रितीन सोम्याच्या पांयान तळा देवाचें उतर अशें आयकून या अशें तें अर्थाबरीत तरान विवारसून आमी सकट सांगाता मेळोन देवाची स्तुती करता, नमस्कार करता, प्रणाम करता, आराधना करता. तो जाता तुका आनी म्हाका आमकां पवित्र दीस. आनी पवित्र दीस जाल्ल्या वरवीं मागीर कितें जाता आयका कंतिश्ट जायनाकात, कंतिश्ट जायनाकात, रडनाकात. कित्याक सगळो लोक धर्मशास्त्राची उतरां आयकून रडतलो. देखून भाव भयणींनो फळ्यांनी सांगता देवाचें उतर तुका रडोंक न्ही. देखून ताणें सांगलें हांसोन येयात, नाचोन येयात, आयकूंक येयात. हांसोन येयात, नाचोन येयात, आयकूंक येयात. रडोंक न्ही. कसलो दीस वो पवित्र दिसांनी. हो दीस सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या मानाक एक पवित्र दीस. कंतिश्ट जायनाकात, रडनाकात. कित्याक सगळो लोक धर्मशास्त्राची उतरां आयकून रडतलो. कित्याक रडतलो म्हळ्यार तें तोपलें. देखून हाजे पयलीं सांगलें न्ही, पयलीं हांव शिकोवन दिता कितल्या जाणांच्या दोळ्यांनी दुखां आसतालीं. आमच्या वस्ती रेतीन कितलो लोक गळगळ्यान रडतलो. आतां भोवशा आमी कितें जालें संपूर्ण पवित्र जाल्यार नितळ जाल्यार कांयच मेळना, अशुद्ध ना, कांय ना, कांयच म्हणल्यार बरी आमी आपुट्टो आंज जाल्यार देखून रडना जावंक पुरो. ह्या कांयच आमचे भितर रिगान आमी पाज जाल्यार पातोर जाल्यार देखून रडना. बदलाक रड रड पाताक तुजे रड, फाटलें जिवे तुजे रड रड पाताक तुजे रड, फाटलें जिवे. देखून रडाचे केदाळा जेन्ना ते उतार तुका वय तुका तुजी असलियत म्हणटा हांव दाखयता तेन्ना
आता मरी मागदीन रडली कित्याक? जेजूच्या पांया ताळे येवन ती रडली, आपल्या दुखांनी ताजे पांय भिजयले, आपल्या केंसांनी ताजे पांय पुसले आनी उपरांत त्या सुगंधीत तेलान ताका मागलें. कित्याक? केदाळ केलें तिणें, केदाळ केलें तिणें. बाये, कोणी तुका गुन्यांवकान केली? ना धनिया म्हणाली तर हांवें तुका गुन्यांवकान करिना म्हणून जेजून जेन्ना तिका काकलो दाखयली, जेजून तिका बोगसयलें आनी तिका स्विकार कर नव्या जिविता वाट उक्ती केली. देखून देवाचे उतार ह्या रितीन तुका आनी म्हाका आमकां नव्या जिविताक वाट उक्ती करता. आनी मुखार वास. ताणें फुडें उलोवन म्हळें, वसा व्हड जेवण करा आनी मधूर पिवन घेया आनी कांय तयार करूंक नासलेल्यांक की थोडो वांटो दिया. कित्याक हो दीस सर्वेस्पराच्या मानाक एक पवित्र दीस. आज कदिश्ट जायनाकात, कित्याक सर्वेस्पराचो आनंद तुमचें बळ. देवाचे उतार तुजे थंय संतोश हाडटा भाव भयणीन, न्ही तुका रडाशें करता, दुखयता. तुका नितळ केल्ल्या उपरांत आतां म्हणचे शेकी ताका बूद आयली, केदाळ ताका बूद आयली, केदाळ ताका बूद आयली त्या वेंचीक पुताक. म्हज्या बापाच्या घरांत जायते सांबाळ्याचे मनीस आसात, तांकां खावंक जेवंक आसा वय मू. जेन्ना तें चिंतून तें समजून ताका कळ्ळें तेदाळ बूद आयली, तो वेता वय मू. हांगा देवाचे उतार आयकले उपरांत तुका आनी म्हाका बूद आयल्यार ह्या वेंचीक पुता बरी आमी कितें करूंक आसा? उठोवंक आसा आनी वचोंक आसा. आनी गेल्ल्या वेळार कितें राखोन आसा तुका आनी म्हाका? आमकां पुश्टी पाडको कितें राखोन आसा? भांगराची मोदी कितें राखोन आसा? नवे मोचे कितें तुका राखोन आसा? दोगलो रोडोंगी आसूंक नासूंक पळ्यान खंय तावन खंय हाडटा पळया देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां. देखीन मागीर आमकां आयको मेळटलें ह्या नव्या जिवनांत कसलोच भेद ना देखून, सक्कोर सांगत आसा देखून, तो एकवटान येता संतोश तूं संतोश. मागीर आमकां दुसऱ्या वाचपांत आयको मेळटलें. देखून हें एकवटावचें कोणें? मागीर तुका नितळ करचें कोणें? धुवचें कोणें? पवित्रपणान भाग्यवंतपणान जिवंक तुका वाट दाखोवची कोणें? देवाच्या उतरान. तेंच उतार आमी आयकतात आयच्या शुभ वर्तमानांत. ऐका लुकास एवंजेलिस्ट 4 आनी 14 ते 21 पर्यंत. लूक चॅप्टर 4 वर्स 14 to 21. जेजू गलिलियांत आपलें मणयारपण सुरू करता. आतां ही मणयारपण म्हळ्यार कितें? मणयारपण म्हळ्यार कितें? तिमोथीच्या दुसऱ्या पत्रांत 4 आनी 1 to 4 ऐका. 2 Timothy chapter 4 verse 1 to 4. देवा हुजीर आनी जशी जिव्यांची तशी मेल्ल्याची झडती करूंक येवसो आसा. ते जेजू क्रिस्त हुजीर ताच्या येण्याची आनी ताच्या रायाळ अधिकाराची आण घाल हांव तुका ताकीद दिता. सांग पावलो तिमोथीक ताकीद दिता. कितें म्हणून? देवाचो शब्द गाजय. देवाचो शब्द गाजय. सकाळी आनी आकाळी. हे मणयारपण म्हळ्यार देवाचो शब्द गाजय. नेहमियान कशें एजराक उबो केलो, देवाचो शब्द गाजय, देवाचे उतार गाजय. सुकाळी या आकाळी. सुकाळी म्हळ्यार कळ्ळें बरो काळ आसूं दी या आकाळ. आकाळ म्हळ्यार पाड काळ आसूं दी. ह्या कामांत मग्न जा. काली बरें सगळें बरें आसतना मात न्ही देवाचे उतार. सुकाळी आनी आकाळी ह्या कामांत मग्न जा म्हळ्यार देवाचे उतार परगट करच्या कामांत मग्न जा. सर्व सोंसणीकायेन तांकां बेश्टावन. आले पळय न्ही लोक रडलो. कित्याक रडलो कित्याक? ते देवाचे उतार तांकां धर्मशास्त्राचे उतार आयकतना तांकां तांचे उणेपण असकत काय पाताक खंय सुकल्यात म्हण सगळें कळटना लोक रडुल्लो. हांगाय देवाचे उतार म्हणटा कितें म्हणटात? सगळ्या सर्व सोंसणीकायेन तांकां बेश्टावन बेश्टाय तिदवून तिदवी आनी उत्तेजन दी. आतां हांगा बेश्टोवचें तुमकां काले हांगा सोड नसोंक न्ही. तिदूंचें तुमकां काले हांगा राग करूंक न्ही. बेश्टयल्या उपरांत तिदविल्या उपरांत उत्तेजन. सोडा पाठ करा. खालच्या शिकवण्यात तुमी आयकला पाठ कर. संवसारा पाठ कर, वायटा पाठ कर, पथका पाठ कर, ह्या संवसार इश्टागती पाठ कर. तिदवून नव्या जिविताक आयिल्ल्या वेळार उत्तेजन दी. या उत्तेजन दिवन तांकां शिकय. मनीस खरे शिकोवणेक उपगोवचो काळ येतलो. पळया न्ही भाव भयणीनो. देखून साबार जाण सांगचें न्ही वचनाका म्हणून वसा आनी तुमी साक्ष जाया. साबार जाण तुमी हांगा आसतले, तुमी हांगा येवचे, तुमी तुमच्या पिरगेचेक वचनात. कित्याक वचनात? आनी हांगा आसा कितें ती
मनीस खरे शिकवणेक उपगोसो काळ येतलो. खरी शिकोवण नाका थंय जायत्यांक देखून तो थंय मेळची शिकोवन देखून हांवें काल सांगलें न्ही एक ऑडियो व्हिडिओ व्हायरल जाला एका दिसाक 12,000 न्ही कितें फॉरवर्डेड मेनी टायम्स म्हणलें एका तरणाट्यान धैर्य घेतला याजाक म्हणल्यानी मनियारी म्हणल्यानी देवाच्या सेवाक म्हणल्यानी आज कितें करतात तांणी कितें करीत जाय म्हणल्या विशयांत म्हाका मुस्तुदानान धाडला म्हळ्यार कोणी धाडून ना देखून हांव म्हाका धाडला ना म्हळ्यार तितलो व्हायरल जाला बाबा देखून हांवें कालच्या दिसा सांगलां तो सगळो व्हायरल जाता खंयसर देवाचे उतर परगट जाता थंयसर लोक वाडटलो आनी सोडटलो आनी आज काल हांवें सांगलें आज मुक्काल हॉल भरला हांगा हें गरजेचें पूण हांगा तिमोथीक बरोवन मनीस खऱ्या शिकोवणेक उपगोसो काळ येतलो. वय संवसारीक मनशाक खरी शिकोवण नाका तांकां खाली 5 मिनटां शर्मावन जायची हांगा तुमकां कितलो मिनीट हांवें 5 मिनट शर्मावन दिल्या पयला तुमी हांगा कोणी येवची नात आनी थंय 1.5 वर शर्मावन दिल्या थंय कोणी येवची नात समजता हांगा हांवें तुमकां 5 मिनटांचो नियाळ दिल्यार हांगा येवंक तुमी खंडीत खुशी वरची नात पूण हांव तो थंय वचून 1.5 वर शर्मावन दित जाल्यार थंय कोणी येवची नात अशें पयलीं हांवें तुमकां सांगलें न्ही एका काजार असो शर्मावन दितना मग फाटल्यान विकार हे करूल्या तायगी म्हणलो म्हाका हय बघत राव म्हणलें ताका ना तो गेला आतां कळटा कोणा ताका हांवें उलयल्लो जाल्यार पाद जेरी बरी म्हणून आज खऱ्या शिकोवणे उपगोसो काळ येतलो पूण मुखार आसा तवळ आपणाच्या वटण्याक लबदोन कान कुशी करतेल्या शिकोवणदारांक आपणा भोंवतणी ते जमा करता सभाजन पळया न्ही कोण प्रचार म्हणून पळयतात आनी येतात मागीर ओ तो बरें आसयता बरें नासयता ताजे कितें बाबा कितें सोंडी गुंडयता बाबा लोकांक पळोवंक बरें दिसता तें ओमते पडोन लोक आसता घरा येताना मात्र घुमते गोवा कडेन लढाई बायले कडेन लढाई पुता कडेन लढाई भाजी कडेन लढाई कोणी म्हणल्यार सुन्या कडेन लढाई तेंच देवाचे उतर आयकोन गेल्ली कित्याक बरोवन घाला कसली शिकोवन जाय तांकां कान कुशी करची शिकोवन जाय आनी सताक आपले कान ते बेरे करतले सताक कान बेरे करतले आनी काल्पनीक काणयांक वा पुराणांक ते परततले पुराणांक आजी कथेक ते परततले पूण पूण तूं चर संगतीनी जागृत राव पूण तूं तूं न्ही तूं कोणाक आयकोंक नाकात पळय ते हांव उलयतना फू म्हणटात पूण तूं आतां तुका हांव म्हाका तूं सरसंगतीनी जागृत राव सरसंगतीनी जागृत राव कष्टामध्ये सोसणीकाय दाखय कितले कश्ट येवन सोसणीकाय दाखय सुवार्ता गाजोवंक वावर सुवार्ता गाजोवंक वावर तुजें मणियारपण चलय मणियारपण म्हळ्यार हें आमी इंग्लिशान मिनिस्ट्री म्हणटा खरें मणियारपण जाय जे हें भाव भयणीनो सुवार्ता गाजय देखून हांगा जेजू कितें करता पाटये जेजू नाजरेंतांत आयिल्लो त्या दळा जेजू गालिलियांत आपले मणियारपण सुरू करता उपरांत जेजू पवित्र आत्म्याची सक्तेन बरोवन गालिलियाक पाटये आयलो ताच्या विशयांतली खबर भोंवतणीच्या सगळ्या गांवांनी घासली तो तांच्या सिनागोगांनी शिकयत गेलो सिनागोगांनी शिकोवन दिवंक तो येतालो देवाळान तो शिकोवन दिवंक तो येतालो आनी सोमेस्तां ताका नावाडूंक लागली ताची शिकोवन आयकून सोमेस्तांक ताका नावाडूंक लागली वास मुखार नजरेतान जेजूक नाकारतात अशें आसता जेजू नजरेताक आयलो थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो आपले सवये प्रमाणे म्हळ्यार गलिलियांत तो शिकोवन दितना सोमेस्त ताका नावाडूंक लागली खुद्द ताच्या नजरेतान दितना नाकारूंक लागली देखून ताका प्रवाद्याक आपल्याच गांवांत मान ना अशें नाकात गलिलियांत ताका नावाडूंक लागली पूण नाजरेतांत ताका निराकरसूंक लागली थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो आपले सवये प्रमाणे साबताच्या दिसा तो सिनागोगान भितर हाच्या पयल्यान जायते सांगलां फेमिलियरिटी ब्रीड्स कंटेम्प्ट म्हणून तूं पळय वळखीचो जाल्यार कोणी तुका सिरियस घेनात
जेजू की अमसोने जुजूचो पुतणे मरियाचो पुतणे जुआंव आनी कोण आंद्रू आनी कोण पेद्रू ताजे भावने देखून तूं पळया न्ही गे देवाचे उतार दिता नाही परिसर तुम्ही पळयचे तुज्यात कुटुंबांत वचून तूं देवाचे उतार दी कोणी आयकना तांकां तूं कालें जालाय सदांचो जालाय आंद्रू आमचो जेजू की निराकारशिल्लें भाव म्हणे देखून तुमी तुमचे कोणी आयकनात म्हणून तुमच्या कुटुंबात त्या सैऱ्या दैऱ्यामध्ये तुमी कांय बेजार करिनाकात समजून घेया तांकां वचून सांगा नाकात थंय तो पवित्र पुस्तक वाचूंक उबो रावता पूण सिनागोगांत आयिल्ल्यांक देवाळांत आयिल्ल्यांक कुशीयेन ते मागण्यो करूंक आयिल्ल्यांक तो देवाळांत कितें करता शिकयतना कशें आयकता पळय आयका ताका इसाइया प्रवादीच्या पुस्तकाचो कवळो हाण दिलो तो ताणें सोडयतना अशें बरोवन आसलेलें ताका वाचूंक मेळ्ळें कितें तें देवाचो प्रेरकत्व म्हजेर आसा कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक देवाचें आतां परगट करीत जाल्यार आपोस्तालांनी परगट केलें केदाळा परगट केलें पवित्र आत्म्याच्या देण्यान जोडिल्ल्या उपरांत तुका आसता तुवें म्हाका शिकप आसा जाणूं आसा हांवें बायबल वाचलां हांवें आयकलां ताची शिकोवन आयकून हांवें एक नोट केलां जायना बाबा देवाचो प्रेरकत्व तुजेर आसा वय तर तुजी कितें सुवार्ता दुबळ्या धाकट्यांक कश्ट जाल्यार हर एकल्याक ती वडोल आयकल्याक सोंप्या रितीन सगळ्या समजोवच्या रितीन अर्थून हें पवित्र आत्म्याचें काम बंदीत असलेल्यांक सुटका बंद म्हळ्यार जबार्ताची बंदड आसा गुलामपण आसा पातकाचे बंदड आसा या कितें म्हणटा दस्खत काय आसात वायट संवय आसात आनी कितें म्हणटा इश्टाघात आसा आनी साबार नमण्याची बंदड तुजे हांगा अस्ते रितीर केल्ल्यान कळीत आसा एक घाळीत एक बंदड एक रागी बंदड एक द्वेशी बंदड एक क्रोधी बंदड मसोरी बंदड ही पर बंदड बंदेंत असल्यांक सुटका देखून हांवें सांगलें न्ही त्या सिंधी भावान साक्ष दिताना तो म्हणटा एका मिठाक लायन आसताली की गाळयांची म्हळ्यार तो बिल्डर जावन आसलो गाळी ती नासतना तो उलयनातलो खंय पूण आज ताच्या तोंडांत एकच एक गाळ येना सुटका कुर्ड्यांक दीस काल हांवें सांगलां तुमकां कसली दीस काल सावलाक ताजी कुडीची दीस काडली अत्मीक दिश्ट अत्मीक कुर्डेपण जो आमच्या वांजेलांत वचवर णव आनी ओळू 30 आनी 9 पूण वयर कितें बरलां आयका जॉन चॅप्टर अत्मीक कुर्डेपण 9 आनी वर्स 13 वयर कितें बरलां अत्मीक कुर्डेपण हांगा जेजू उलयता पवित्र आत्मा तुजें तें म्हणजे तें आसलें अत्मीक कुर्डेपण काडयता कित्याक सुवार्थेंत असलो उजवाड तांणी पळयनाय म्हणून वय मू आमी वचता कोरिंथीयांक म्हणलें दुसरें पत्र वचप 4:4 सुवार्थेचो उजवाड तांणी पळयनाय पळया न्ही आतां सुवार्थेंत कसलो उजवाड आसा तुज्या दोळ्यांक दिश्ट की तुज्या आत्म्याक दिश्ट तुज्या आत्मीक कुर्डेपण काडचो उजवाड सुवार्थेंत आसा एका काळार आमी आत्मीक कुर्डे जावन आसल्या वय की न्ही हांव जावन आसलो तुमी हांव नेना पूण आज त्या देवाच्या उतरावरी कितें जालां सुवार्थेंतल्या उजवाडान तें कुर्डेपण आनी आत्मीक दिश्ट आमी जोडल्या हांगा कुर्ड्यांक दिश्ट देवच्याक पाटी दणसतेल्यांक सावकासाई बसून आतां न्ही आमकां कोण दनसिनातले कितले आमी म्हणटा वजें म्हणल्यार बरें आसतालें आमच्या माथ्यार वय की न्ही कश्ट जातालें न्हू वजन वयतलें आदीं विशय हांव तुमकां जेजू सशी येवच्या पयलीं वजन आसलें की ना वजें आसलें की ना व्हडलें वजें पातकांचें व्हडलें वजें मनांतलीं चिंतना वायट चिंतना बुरशीं चिंतना असलें चिंतना तें बरें वजें वय की न्ही काळजांत पुराय क्रोध राग हगे मसो जिद्द फारीकपणी वजें वय की न्ही कुडींत तुका तुज्या दुस्माना विरोध सोडिनात काडटा ताका दवरता ताका म्हणटा वजें वय की न्ही आज हें आनी कितें तुजें तें म्हणजे तें आमचें आसलें समजायचें तुमी आमी आनी बंदेंत आसा सुटका जाय आमकां आनी सर्वेस्परान दयामया दाखोवचे वरस पासारूंक म्हूण ताणें म्हाका धाडला देवाचे उतर परगट करचे उद्देश कितें आतां जुआंव बाप्तिस्तांनी उलो दिलो कितें म्हणून पातकी जिनी बदला बरी कबार सतमाना आनी जिनी म्हळ्यार अर्थ कितें देवाचे काकळू तुका दया तुका राग कोण आसा ती दया तुवें जोडीचे आनी कोणूय ती दया दाखोवंक शकना खंयच्याय धर्मांत खंयच्याय धर्मशास्त्रांत ती दया तुका पळोवंक मेळची ना ती दया कोणा मुखांत देवान दाखयल्या तुका आनी म्हाका आमकां हांव आयलां
पत्क्यां खातीर न्ही भाग्यवंतां खातीर वय मू माते वचो वंजला वचो 9:13 कितें म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 9:13 वसा आनी ह्या उतरांचो अर्थ कितें म्हूण शिका म्हाका जाय दया न्हय बलिदान देखून कोणी काकळू तुका दाखयना एकलो आसा दाखलो कोण काकळू तुजी के दिवती बिरमोती सोदर्योत वेचीक आत्म्यांक पोटलून धरता आपल्या रक्तान ती काकळू तू देवान दाखोवचे दया माया दाखोवचे ते वरस पासारूंक म्हूण ताणें म्हाका धाडला हें आतां इसाया प्रवादन प्रवाद केलें वय इसायाचो बुका वचवर 60 आनी 1 वळी तो नायका हें इसाया प्रवादन पयलेंच सांगलां कोणा तें आज हें जालां मागीर 21 वळ आमकां दाखोवन दिता सर्वेस्प्रसोत्मो म्हजेर आसा इसायान प्रवाद केल्लो सर्वेस्प्रसोत्मो जाचेर आसा कित्याक ताणें म्हाका अभिषेक केला तो अभिषेक जाला देखून दुबळ्यांक बरी खबर दिवंक बरी खबर तो घेवन येता पापसल्ल्या काळजाच्यांक बरी करूंक पापसाली काळज बरी करूंक येता कैद्यांक सुटका दिवंक येता आनी बंदींत आसलेल्यांक मुक्ती परगट करूंक आज खरी सुटका दिता कोण तुका जोन सोंजेला वचोर 8 आनी 30 आनी 6 जॉन 8:36 पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार तुमकां सुटका मेळटली ना जाल्यार खंडीत मेळना म्हणटा देवाचे उतर ऐका जॉन 8:36 देखून पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार सुटका आसा जेजू ते मात्र जेजू आयला जिवीत जावं जेजू आयला वचवाट जावं जेजू आयला आमकां सुखा दिवंक जेजू आयला जिवीत जावं जेजू आयला वचवाट जावं जेजू आयला आमकां देखून आता पाटी आनी वास 20 आनी 21 वळ लूक पासून जातस पुस्तक कवण सिनागोगाच्या पेद्या लागीं ताणें पाटी दिले आनी तो बसलो थंय आसलेल्या सोमेस्तांचे दोळे ताचेर कसो नासता तो तांचे लागीं म्हणालो आतां ऐका ही दोनी वाचपांत आमी आयकलीं नेमियाच्या बुकांत तावन आनी आतां लोकांच्या शुभ वर्तमान येता न्हू जें कितें ताणें वाचलें कितें जालें आतां तुमी आयकल्लीं हे पवित्र पुस्तकाचें वचन हें धर्मशास्त्रांतलें पवित्र पुस्तकांतलें वचन आयच्या दिसा खरें जालें कोणा तें खरें जालां कोणा तें संपूर्ण जालां आखा दुबाव आसा गी पवित्र पुस्तकां मारिपात हें सत तुका आमकां कळतना संपूर्ण भावार्थ करप भावार्थ जेजू थंय दवरून जी येताय जाल्यार हाच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी कितें बरयलां तें तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत जाता कोरिंथीकारांक बरो न्हू St. Paul सांगता अवस्वर 12 आनी वळ 12 तो 30 पर्यंत 1 Corinthians chapter 12 and verses 12 to 30 एक कूड पूण जायते सांदे फळ्यांनी सभाजन कित्याक आमी जेजू एक जावना पवित्र पुस्तकांतले उतार आमी जायते आयकता आनी जेजू तें खरें जालां म्हणलें आमकां सत कळीत आसा पूण आमी जेजू एकवटोंक ना कित्याक आमी एकवटोंक ना हांवें व्हडलो सांगलां मिसाच्या सुरवेत जेजू ते ही प्रवाद्यान सांगलें उतार खरें जालें संपूर्ण जालें तेंच बरयल्लें उतार पवित्र पुस्तकांत आसलें उतार तूं स्विकार करताय तुजें तें संपूर्ण जाता खरें जाताना आमी जेजूच्या एकवटांत येता कितें जायचें देवाचें उतार जो आसवांच्या लावासोर 1:14 कितें म्हणटा आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें आतां हेंच पवित्र पुस्तकांतलें उतार कितें जायचें तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें शब्द मनीस जायचे म्हळ्यार मनशा रूप घेजय खरें जायचें न्हीच जायचें हकिकत जायचें म्हणटा आमी रियलिटी जायची आनी ती रियलिटी जाल्ल्या वेळार कितें जाता आतां ऐका आनी शब्द मनीस जालो तेवण न्ही आतां दुसरें वाच कुडीक जाल्यार सांदे जायते कशें एका कुडी सवें जायते सांदे एकवटल्यात की ना कोणी थोडे घरात धरून आयल्यात की तुमच्या कुडीचे सर सांदे एकवटांत आसात मू वय मू विवासाची गरज आहा की ना न्ही आयका वाचून काडया कुडीक जाल्यार सांदे जायते आसात कितले सांदे आसा देखून नांवांय आसा सांद्यांक वय म्हणून मांडो दोळे कान नाक वोंट जीब दांत आनी कितें हात पांय वय मू आतां हाडां पुरो आसा नांवां आसात नांव पयले उठे आयकोनचें म्हणून हे पळय विंगड आसात की एक जावन आसात सोमी आनी एक आमी जाल्या सर्गीच्या खानांत आमी एकवटल्या सोमी आनी हांव एक आमी जाल्या सर्गीच्या खानांत हे सर्गीचें खाण कितें
देवाचें कोण तुका आनी म्हाका आमकां सोम्या सोम्या एकवट येता हें सर्गीचें खाण म्हणजे देवाचें उतार. हांव जायत्यो साक्षी कित्याक आयकता म्हणल्यार ह्या देवाच्या उतरान आज बाबा काल हांवें एक विडियो पळयलो 10 मुस्लीम देशांत दिसाक उणें म्हळ्यार 30-60 100 लोक अशें आज कितें जालां जेजूक वळखून सुवार्थ आयकून आज जेजूक वळखून जेजू पाटलाव करना आसा. तांणी नांवां दिल्यांत आनी कितलो लोक आसा थंय आनी एका वर्सा भितर कितलो लोक आज देवाचे उतार आयकून आज जेजू एकवटला. आनी एकवटलो लोक कित्याक एकवटलो म्हण तांणी सांगलां. आमी कित्याक त्या धर्मांत आसल्या त्या हातूंत आसल्या संस्कृतीन आसल्या कित्याक आमी ते सांडून आज देवाचे उतार आयकून जेजूची जाल्या म्हण तांणी सांगलां. कित्याक ही वननेस म्हणटा आमी वो एकवट आमकां थंय मेळोंक ना, वो मोग आमकां थंय मेळोंक ना, ही दया माय आमकां थंय मेळोंक ना. मात न्ही आमच्या गरजांत कोणी पावोंक नात. आमकां एक सुरें सांडिल्लें पूण हांगासर आमकां एकवट मेळ्ळो. आमच्या गरजांत कोणी पावना हांगा आमकां एकामेकांत आदार मेळ्ळो. आमकां कोणी पळयतलीं नातलीं इसारतलीं नातलीं पूण हांगा सोम्याच्या एकवटांत आसल्या उपरांत एकामेकाचो हुस्को जायतीं जाणां साक्ष दितात. आज कित्याक आतां तुमच्या कुटुंबांत एकवट ना जाल्यार काय कारण हेंच तुमी सगळ्यांनी देवाचे उतार स्विकार केल्या खंडीत एकवट येता. एकवट दी म्हाका एकवट दी शांती दी म्हाका शांती, एकवट दी म्हाका एकवट दी शांती दे. कोण दिता आनी कसो दिता? सर्गीच्या खाना वरवीं. कुडीचे ते सर्व सांदे जायते जाल्यारी एकच कूड जातात. तेच परी क्रिस्त थंय घडटा. पळय आनी हांगा क्रिस्ताक वळखल्या उपरांत हांगा 13वी वळ कितें सांगता? तेच परी क्रिस्त थंय घडटा. कितें घडटा? आमी सोमेस्तांनी सुदैवानी सगळ्यांनी हे जुदेव म्हळ्यार कोणें? ही कितें जात कात हाडल्या कोणें? देवान आसतना जात रचयले? जात आसली की ह्या खंयची कूळ आसली की ह्या भास आसली की आज भाशेचेर पंगड ह्या जातीचेर पंगड ह्या देशाचेर पंगड आनी कितें कुळयो म्हणून आनी कितें साबार साबार रितीन पंगड जाल्यात. आमच्या समाजांत कितले ऊंच आनी नीच म्हणून खंय खंय तावन मनशान पळय तांच्या फायद्या खातीर न्ही गी तकलो आमी तकली म्हळ्यार आमी शिकले परत तकलेक समा केला. आनी कोणी आसा जाल्यार जुश्चे म्हळ्यार भुसांक सरी केला म्हणून जुश्चे आसल्यार. आनी कोण पोट भरचे आसल्यार तांकां व्यापारींक सरी केला. आनी कोणी आसा पळय पुरो बुट्टी कामां करची तांकां पांयांक सरी केला आनी जाती केल्यात. जाणात की तुमी हे जाती कशें आयले गनात गे? आंगात हांव उदेली एक जात आमी शिकल्ले बुस शिकोवचे आनी थोडे आसात आमी जुश्चे म्हणून सैनीक आनी थोडे म्हणटात तुमची पुरा पोटां भरचे आमी व्यापार करना म्हणून आनी थोडे म्हणटात ना तुमचें पुरा सगळें बुट्टी काम आमी करचें म्हणून. आनी कोण ते नांव काडूंक नाका म्हाका कित्याक म्हळ्यार तुमी जाणात. विंगडगी पांय विंगडगी पोट विंगडगी भुजां विंगडगी मंडो विंगडगी कशें क्रिस्ता थंय आमी एकवटता. क्रिस्त आमकां एकवट येता. हाज्या पयलीं सांगलां तुमकां एफेस घरां पयल्या पत्रां 5:30 एफेशियन चॅप्टर 5:30 आमी ताचे कुडीचे सांदे आमी ताच्या कुडीचे सांदे. केन्नाच हांव व्हडू तो ल्हान म्हणलें चिंतापती म्हणून आमी सोम्या सवे वन इन क्रायस्ट देखून तूं म्हाका तें प्रेरण मेळ्ळें. हांव आनी तूं आमी जेजू थंय एक वन इन क्रायस्ट. तशेंच आतां वाचून काड 13वी वळ आमी सोमेस्तांनी सुदैवानी आनी हेर जातीच्यांनी स्वतंत्र जणांनी आनी गुलामांनी एक कूड जावचे खातीर एकच सत्म्या थंय पवित्र स्नान घेतला. एकच आत्मो पवित्र आत्म्याचें स्नान घेतल्यार मात्र आमकां जोडूंक जाता न्ही. खाली उदकाचें स्नान जोडून कोणी एक जायना. पवित्र आत्म्याचें स्नान तुवें आनी आमी जोडल्यार आमी क्रिस्ता सवे एक जाता. एफेस घरां पयल्या पत्रां 4:3 कितें म्हणटा? एफेशियन चॅप्टर 4:3 कोण आमकां एकवट येता? पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवट येता. पवित्र आत्मा आमकां एकवट येता देवाच्या उतरां मुखांत. देखून वो एकवट जोडच्या खातीर आतां 28 वास उरलो परत तुमकां समजता कशें कुडीचे सांदे एक म्हाका तो नाका म्हाका वो जाय म्हणना तर तशें आमी तें मतीन दवरूंकच ना. बदलाक पळय सोम्याच्या सेवेंती हांगा सांगता देवाचे उतार
पवित्र सभेन देवान नेमल्यात ते हे पहिले धर्मदूत आसात, दुसरे प्रवादी आसात, तिसरे शिकोंदार आसात, हांचे फाटल्यान असर्यां करतले आसात, पिडा गुण करतले आसात, बेल्याची सेवा करतले आसात. पळय न्ही, नमने नमनीची सेवा. हाज्या पयलीं आमकां देवाच्या उतरान सांगलां, सेवा हे विविध तरेच्यो आसात, पूण सोमेस्तांच्या आदयापासून त्यो सेवा. तशें सांगाय पळय, धर्मदूत आसात, प्रवादी आसात, शिक्षक आसात, आनी कोण आसात, पेल्याची सेवा करतले आसात, आडळतेदार आसात, आनी विविध भासांनी उलयतले, आनी विविध भासांनी उलोवन विनवणी करतले आसात. तर सक्कडी दमदूत काय आतां सगळ्यांनी धर्मदूत जावंक जाता गे. आतां हातान हांव दोळो म्हणूंक जाता गे. तूं हात तुजें काम कर, तूं दोळो तुजें काम कर, तूं कान तुजें काम कर, तुजी जीप तुजें काम कर. पळय न्ही गे, हेच तुका म्हाका आमकां समजता जाल्यार क्रिस्ताच्या सेवेंत अशें आमी सारकें समजून घेतल्या मात्र सारकें बऱ्या रितीन चलता. हांगा तें तुमी पळोवन आसात. हांव सांगना संपूर्ण तरान, पूण जायत्या मापान सगळ्यांनी धर्मदूत जावंक जाता गे. सक्कड प्रवादी जावंक जाता गे. सक्कडी शिक्षक वय सगळ्यांकी असर्यां करची सकत. हांगा सगळ्यां आतां शिक्षक जाल्यार आयकूंचे कोणें न्ही गे. सगळ्यांनी असर्यां केल्यार कोणाक असर्यां, कोणाच्या जिवितांत असर्यां जाती. आनी विचित्र भासांनी उलोवचे देणे वा भासांचो अर्थ सांगचे देणे आसा. देखून भाव भयणी सगळ्यांकी ना. त्या विविध देणी म्हणून 7 वस्वरांत मागीर तुमी हाज्या पयलीं तुमी आयकलां विविध देणी पवित्र आत्म्याची. पूण कित्या खातीर ती देणी? त्या वस्वरांत 8 आनी 9 6 आनी 7 देणी विविध आसा. वेगवेगळ्या तरेचे आसा. सोमेस्तांतय सर कामां जारी करता तो देव एकलोच. हर एकल्यातय दिसून येतात ती पवित्र आत्म्याची देणी विविध आसात. सोमेस्तांच्या आदायापासून देखून तो आज हांगा पळय न्ही आमकां बऱ्यांतलें बरें शिकोवन मेळटा, बऱ्यांतलें बरें गायन मेळटा, बऱ्यांतलें बरें कितें संगीत मेळटा, बऱ्यांतलें बरें कितें म्हणटा सेवा मेळटा. वय की न्ही. आज आमी न्ही जाय की भागी भाव म्हणून देखून वो एकवट आमी जोडला तर जेजू सेवे तो सांबाळया. देवाच्या उतरा मुखान तो घट करून घेवया. मातनेन जें कितें देवाक मानवता तेंच करूंक ताजो आदार आनी आशिर्वाद करपा आमी मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.